याज्ञिक सेवक बितो सत्ताना आम्ही गायन घेऊया A5 पेज 3. भुरग्या भोवती सोमल्या गायन करून येता, विश्वास करून येता, बापा मुखार येता, आत्म्या सोतान बापा बसून येता तुका, आत्म्या सोतान बापा बसून येता तुका. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आयज भाग्योंत आंतोनीच्या त्रेजनाचो तिसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा भाग्योंत आंतोनीचे विणवणेन देव कृपेन जियोया. देवान आमकां मोगान विंचून काडल्यांत, समाजांत दुसऱ्यांक बरें करूंक, बोगसणें दिवंक आनी देव कृपेन जियोंक. तशेंच देवान सगल्यांक आमकां सोबात देण्यांनी भरल्यांत आनी दिसपटो मोग आनी कृपा आमचेर वतयत आसा. आमच्या जिवितांत आमी कसल्याच आव्हानांक फुडो करतले जाल्यार देवाचे कृपेची आमकां गरज. हेंच देव कृपेचें जिवीत आमकां फावो जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आयचें त्रेजेन भेटयता मॉन्टी डिसुजा ई लोबो. भाग्योंत आंतोनीचे विणवणेन तिच्या जिवितांत सगलीं बरेपणां फावो जावंक तिचे खातीर मागुया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आयज रोज मात उगडास करता भाग्योन 4 स्लोवांगा आनी ताचे 21 सांगाती हांचो. उगांदाचे ते उगादाच्या राजाचे पॉलासींत ते वावुरताले. राजाचे लागशिल्ली चाकरी ते कोत्ताले आनीक आपल्यो पोजड्यो खुश्यो बागोवंक दिना म्हणून ताका जिवेशी मारूंक लायले. तर ताणें आपल्याच्या रोगतान गवाय दिली आनीक हे भाशेन ते जेजूचे साक्षी जाले. आमकांय आमचो भावार्थ अखंड परगटूंक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आनी आमी पातकी देखून आमच्या पातकांचो उगडास करुया, काळजांतान दूख धरुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार म्हणीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakut ko, somia kakut ko, kakut ko. Krista kakut ko, Krista kakut ko, kakut
मागतुया. बापा, रोगशाक्षाचो चे रगत क्रिस्त भावार्थाच्या बी जावंक तुझे जाणवायेन तुवें निर्मिले. बागेवन चार्ल्साच्या आनी ताच्या सगाताच्या रगतान भिजलेले आफ्रिकेचे तुझे पवित्र सोबेचे शेत फळां भरीत जावंक आनी उखंड पीक दिवंक दिवं म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव देशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासलाच्या सासनांक. आमेन. भागिवंत पावलून तिमोथाक बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्ता सोवे आसा आनी आमकां बसायला ते जिवीत पोरगोटूंक. देवाचे खुशे पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्लो पावलू तिमोथाक आपल्या आपुरबायच्या पुताक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता कडसून तुका कृपा दया आनी शांती मेलू. म्हज्या मागण्यांनी थांबो नासतना रात दीस तुजो उगडास कोत्ता तेन्ना हांव देवाक आर्गां दिता. म्हज्या पुर्वजांनी केला तशेंच नितोळ अंतस्करणान हांवूय ताची सेवा कोत्ता. देखूनच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागोय म्हूण तुका उगडास कोत्ता. देवान आमकां बेजूडबायेचो आत्मो दिवंक ना, बोगोर गोठायेचो मोगाचो आनी आपदोमावणेचो. म्हणटोच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक तूं लोजो नाका. वो हांव ताचो कैदी जाला म्हूण म्हजे पासत तुवें लोजचें न्हय. देवाचे पदवेचेर पातयोन शुभ वर्तमाना खातीर कोश्ट सोंसून घे. आमी कितें बरें केलां तें ताचे पासत न्हय, पूण आपली येवजण शार्ती पावचे खातीर आनी आपले कुरपेच्या देण्या पासत ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां पवित्र जावपाक आपयल्यांत. ही कृपा जेजू क्रिस्ता सोबें काला आदी आमकां दवरलेली आसली, पूण जेन्ना आमचो सर्वंडार जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो तेन्ना मात ती आमकां पावली. ताणें मरणाचो भस्म केलो आनी शुभ वर्तमाना वरवीं जिवीत आनी अमरण फाकोशे केले. ह्या शुभ वर्तमानाचो परगोटणार, धर्मदूत आनी शिकयणार देवान म्हाका नेमला. त्याच पासत हांव हे कोश्ट भोगता. तरी हांवें विस्वास सांडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास ठेवला तें हांव जाणो आनी म्हाका दवरूंक दिल्लो थेवो तो दीस ये पर्यान सांबाळूंक ताका ताक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचे उतर हे देवाचे बरोबर. तुमचो जबाब जावं दी. म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. म्हणुया, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. स्वर्ग तुजे ठिकाण, थूय म्हजे दोळे उबान लायता. जबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. जशे चाकराचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले असतात, जशे चाकुनीचे दोळे आपल्या गोरकांनीच्या हातीचेर गोट दवरलेले आसात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूत करीसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबान लायता. सगळी उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak suy, Alleluia. Sorvesporak suy, Alleluia. Sorvesporak suy, Alleluia. Sorvesporak suy, Alleluia. सोमी म्हणटा,
पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मोडचो ना. Sorves borak zuy, alleluia. Sorves borak zuy, alleluia. Sorves borak zuy, alleluia. Sorves borak zuy, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परबडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटात तसले जेजूश येवन ताणें ताका ताचे कडेन विचारले, गुरुजी, मोइजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचे आनीक आपल्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी सोसोत नासतना तो मेलो. आनी दुसरो तिजे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताका सोतोच ना जाली. आनी तसोच तिसरो ते जिनशी 7य भाव तिचे लागीं लग्न जाले पूण भुरगें बाळ जालें ना. सगळ्यांवन निमाणी बायलूय मेली. तर 7य जाण तिचे लागीं लग्न जाल्ले म्हणटच पुनर्जीवनपणान सगळीं नव्यान जिवन जातली तेन्ना तांच्या भितरल्या कोणाची पती ती जातली. आनी जेजून परती पाडून ताका म्हणलें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हण देवाची पदवी तुमी नकळो देखून तुमी अशें चिंततात आनी चुकतात. मेल्ल्या नव्यान जिवन जातोच दादले तशे बायलो लग्न जायनात. बगर सर्गीच्या देवदूतां सारकी ती जातात. मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणान संबंदी पळोवया. आब्राहामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव, अशें देवान मोइजेसाक सांगलें म्हूण ताच्या पुस्तकार जिलकुट्याची खबर मेळटा. थंय तुमी वाचूंक बिना. मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिवी आसलेल्यांचो देव तो तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, भाग्योन पावलो तिमोथाक आपल्या शिसाक ताणें ताका क्रिस्तायलो. ताणें ताका एक समुदायाचो वडील ओबिस्प करून तो दुसऱ्या गांवांत गेल्लो. थंय तो ताका चीट बरयता. म्हजो आपुरबायेचो पूत अशें ताका म्हणटा. आनीक ताका आपणें परगटलां ताचो उगडास करता. हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागय म्हूण हांव तुका उगडास करतां. देवान आमकां ही कृपा दिल्या तेन्ना बेजुडायेचो ओतमो दिवंक ना, बगर घोटायेचो ओतमो. 7 देणी पवित्र आत्म्याची. ताणें ते देण्यांनी पवित्र आत्म्यान ताका बोल्ला. तर ती सांबाळ, ती जागोय आनीक देवाचें उतर समयार आनी समया भायर परगट कर. सदांच
कुरपेन जिवंक शीक, सदांच कुरपेंत राव आनी दुसऱ्यांकूय कुरपेन बरोवंक तांकां शिकवण दी. मोगाच्या भावांनी मेळिल्लो जेजून आमकां सोडयले. तो आयलो, ताणें आमकां पातकांतले सोडयले, कुरपेर आमकां ताणें बोल्लें. ही कुरपा आमकां दर एकल्याक बातिजमाच्या दिसा मेळ्ळ्या. ही कुरपा आमी जागोवया, हे कुरपेन आमी जियोवया आनी ही कुरपा आमी दुसऱ्यांकूय सदांच दिवया. आनी हे कुरपेन बरोवन काळजीदारपण, भिरांत सोडून, बेजूडपण सोडून घोटायेन बरोवंक आमकां कुरपा हे कुरपेन बर म्हूण जेजू लागीं मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत ते मोइजेसाचे समोरचे प्रमाणें अशें बरयल्लें आसा. तर सगळें जिवन जातलें तेन्ना 7 जाण एके बायले लागीं, 7 भाव एकेच बायले लागीं काजार जाले. तर कोणाची बायल ती जिवन जातोच. आनी जेजू ताका सांगता, जिवंतपणांत हाची आयली ताची बायल म्हूण ना. दादले बायला लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं काजार जायनात, पूण ती देवाचे बोडबे कशे जियेतात. म्हणटच तो सांगता कोणाचीच बायल न्हू ती, फकत सगळीं आमी देवाची भुरगीं जिवन जातोच जिवंतपणांत. तर हे जिवंतपणाक आमी पळोवया. हें जिवंतपण जेजून आमकां बासायलां, त्या जिवंतपणांत आमी वांटो घेवंक झुजूया आनी जेजून आमकां आमची सोडवण करून दिल्या, ती सोडवण आमी सदांच आमच्या जिवितांत जिवन मेल्या उपरांत एका दिसा जिवंत जावंक आनी ह्या जिवंतपणांत बापाक, पुताक आनी पवित्रात्म्याक रूप बगूंक आमकां हें देणें दी म्हूण देवा लागीं मागुया. उबी रावया. हे वेळार आमची मागणी आमचे आवंडे आनी आमचे ओतरेक खालतिकायेन आनी विस्वासान जेजूक फुडें घालून सर्गीच्या बापा म्हऱ्यांत घालुया. आमच्या पवित्र सोबीच्या वडिलांनी बागयोंत आतोनीची देख घेवंक मागण्यांक थीर रावून देवाचे कुरपेन बोल्लोले पोजेचे फुडारी ते जावं तांचे खातीर देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. आमच्या सरकारी वडिलांनी वायटाचे आनी भ्रश्टाचाराचे गुलाम जायना जावं, पूण पोरचेचें बरेंपण चिंतून आनी बरें करूंक तांकां देव कुरपेन बोर म्हूण तांचे खातीर देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. आमचो देव कुरपेचो सागोर, जाचे थावन मनीसकुलाक उपोट करपाक फावो जाता. हे देवाचे कुरपेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. आयचे तेरेझेन भेटयता मोंटी दिसुजा ई लोबो, देवान तिचेर आनी तिच्या गोच्यांचेर सुबाम आशिर्वाद घालूंक म्हूण मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बापा. सर्गीच्या दयाळ बापा, ही आसात तुज्या भुरग्यांची मागणी आनी गरजो. तांचेर तुजी दयाळ दीस घाल
आनी जें आमी विनयलां आनी विनवूंक ना, पूण आमकां गरज तें आमकां फोव कर म्हूण आमी विस्वासान आनी खालतीकायेन तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोयरीच्या वेळार आमी गायन घेवया C35 पेज 43. Tuż teniam favosalo, Pritumenam kadilo, Muchacha varan kelo, Bejoy tatu kaundo, Wakani tuka baba, Diam kajiva undo. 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 म्हज्या भावा भयणांनो, हें तुमचें म्हजें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जाल्यार प्रभूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सुरेस्वर मानून घेवं. मोगाळ बापा, पातक करचे परस मरूंक तुज्या भाग्यवंत रक्षाक्षान तुवें कृपा दिली. ह्या देण्या पासत तुका दिनवासून हो वाखाणण्याचो योद आमी तुका समर्पिता. तातूंत वांटो घेवन आमी आमकां सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा परस अदीक तुजो मोग करूंक आमकां फोव कर म्हूण आमी खालतेपडी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सुरेस्परात आयबाता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासलांच्या देवा, सोरकारी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फोवो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. चार्ल्स लुवांगा आनी ताच्या सांगाती रक्षाक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांची असोकताय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन पडतोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तू. स्वर्गानी संसार बोलला तुझ्या वैभवा, उसर्गी तुका सुयसू. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय, उसर्गी तुका सुयसू. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातो थोडे काल्स घेतली. तुकाराव्यान दिनवासलो ते आपल्या आशिसांक दिले आनी म्हणलें,
तुम्ही समाज घेयात आणि आकले पियात. ही म्हज्या रोगताची खावस, नव्या आनी सासरीक कराराचे रगत, पातखांचे बोगसडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समाज मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुसारी पुनो जीवन पण पुन्हा पूर्वी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवून दारा आमची सोडवून कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपडी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडार रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरे आमच्या बिश्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजडीत बुकां मोड पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाल मरे देवाची माये सगाती तुच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धरून दिता. बागेवन चार्ल्स लुवांगान ताच्या सांगाती रोक्षाक्षांक आनी सोरकाडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकांय फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिरा वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सगाता, त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदो आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमेन. एकाच काळजान एकाच मनान जेजून आमकां शिकयलां तें प्रार्थन विस्वासान म्हणून आमच्या स्वर्गीच्या बापाक उलो करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस्क आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमिरा जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, म्हजी शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेरूय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवा देवाची शेलिये तू संसाराचे पाप काटाय. आमची काकूत कोर, काकूत कोर, काकूत कोर. देवा देवाची शेलिये तू संसाराचे पाप काटाय. आमची काकूत कोर, काकूत कोर, काकूत कोर. देवा देवाचे शेलिये तू
आमचे पाप काटाय आमकां शांती दी शांती दी शांती दी ते आमची झोटी आणि कासरं जाऊन घेऊन घ्यावं आणि तसे फुडीक करायच्या हो जिवन जेजू जिवीत दितलो उडो जाणें मार्तिरांक सगळे सोसूंक बोड आनी घोटाय दिली हे शिडेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती सगळे आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक गुमन्याचो आद म्हज्या जेजू भोव पवित संस्कारान सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा तुज्या बागयोंत रोक्षाक्षाचें जोयत समोर उबून जेजूच्या जोयताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दोगडावणी आनी मरण सोसूंक ताका आदार दिलो त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं खोश्टां आडकोलींक भियनासतना खोऱ्या बावार्थांत आनी तुज्या मोगांत तीर रावंक आमकांय गोठाय मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आनी सौर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुर्यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागळे भाग्यवंतांतोनीक भाग्यवंतांतोन तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विजबितां आयकून व्हडा बरवंशान हांवूय तुज्या फुडें येतां आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण हांव खालते पडी मागतां. नोमान तुका भाग्यवंतांतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शुभवर्तमानांच्या दोनदुतां. खोर म्हजें जिवीत नितोड आनी निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटय म्हजें काळीज देव मोगान आनी देवाचें उतर सोरभोंवती म्हज्या खोरण्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंतांतोन दुखेस्ताच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजें दोळडीर आनी उपद्रे, उस्क्या आनी खंती भिरांत आनी आकांत. तुजे बेगेंत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या उस्क्या खंतींतलोय म्हाका निवार. जण एकल्याक जाय तें मागचें. हे देवाच्या इश्टा
हांव पातक्यान गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजेर वळखून घेता आनी म्हजे खंती बरीत काडी तुका उक्ते करता. आनी तुजे बेगीन आयिल्लो तोच बाळक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसडें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्यांच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण हांव आस बाळगितां आनी बरवशान रावतां. वसुऱ्याच्या बागेंत हातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तो तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कुवाडाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसतीकाय आनी खावतेपण सदांच तुज्या वडिलांच्या उतराकाल चलूंक. आमच्या पाप सायबाक, बिस्प सायबाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी देवमणारांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवडीचे जावंक आनी ताच्या हातांत घाल्ल्या हिंडाक सत्ताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक ताका मजत कर. आमेन. आमेन. सातातुनी ओचोऱ्याच्या भोगता पुर्तुगालचो तूं व्हरतोता. तुज्या ग्रंथार खेळटा भोगता बालक जेजू रायाचो राजा. तुज्या ग्रंथार